तोंडान अक्षरशः किडे, कॉक्रोच, सिमेंट आणि प्युबिक हेअर हे गावल्या. म्हाका एकूच त्या ऑथॉरिटीक सांगपाचें आसा, जी ऑथॉरिटी हे फूड पळयता ते कितें करता काय म्हणून. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem, and Dhargal. Contact Big Tycoon. हांगा गोवा युनिव्हर्सिटीन फकाणां चल्ला. भुरग्यांच्या जिवावर खेळे गेले वयता हांगासर. हांव रजिस्ट्रार कडेन इतलेंच मागता की आमची मागणी तेंच्यांनी स्विकार करची आनी ताबडतोब हेचेर एक्शन घेवची. तेंच्यांनी आमकां 15 तारीख मेरेन टायम दिला. आमी तांकां एक सोल्युशन दिल्लेलें आसा. आमचे वेगळे डिस्कशन जाल्लेलें आसा तेंच्या वयर. आनी आमी तांकां सांगलेलें आसा की जे फूड वुमन्स हॉस्टेलान प्रिपेर करता ते मेन्स हॉस्टेलान करचे. कारण थंयसरून जर प्रिपेर करता थंय कितें लोकेशनान गडबड आसा, पाकां बीन पडटा, ते खातीर तेंच्यांनी सेफर सायड मेन्स हॉस्टेलान शिफ्ट करचे आनी ते करून पळोवचे अशें आमी तांकां एक विनंती केल्ली आसा. तशेंच तेंच्यांनी म्हटलां की आमी एक टेंडर पास केला. तो टेंडर बेगींतल्या बेगीन पास जावचो आनी बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी कॉन्ट्रॅक्ट कोणाक तरी दिवचो अशी तेंची आमी मागणी केल्ली आसा. आनी जर परत हे इन्सिडंट घडटा तेंच्यांनी फाट फुडें चिंती नासतना कॉन्ट्रॅक्टराक टर्मिनेट करचो आनी भुरग्यांनी जे पयशे भरला ते सगळ्यांक रिफंड दिवचे. भुरगे हॉस्टेलान रावता, भुरगे हॉस्टेलान 15,000 पर सेमेस्टर फी दिता. 15,000 हॉस्टेलाचे म्हणजे 4 सेमेस्टर जाले 60,000. 60,000 दिवन जर भुरग्यांक हे किड्यांचें जेवण गावता जाल्यार कितें चल्लां गोवा युनिव्हर्सिटीन. म्हाका इतलें सांगपाचें आसा की गोवा युनिव्हर्सिटीच्या रजिस्ट्रारान आनी वायस चान्सलरान हेच्या ताबडतोब एक्शन घेवची. तशेंच आमचे एड्युकेशन मिनिस्टर आनी CM हेच्या लक्ष घालचें आनी हेचो बेगींतले बेगीन समाधान करचो आनी भुरग्यांचो विशय आसा पळय बेगींतले बेगीन तेंच्यांनी क्लियर करून दिवचो.